आज आम्ही आदर्श कृषी सहकारी संस्थेची ही प्रेस कॉन्फरन्स आसा. सगळ्यात पयलीं ह्या देशाचे आदले पंतप्रधान श्री सिंग जे आज आमच्या मदीं ना, तांकां भावपूर्ण आदर्श संस्थेची भावपूर्ण श्रद्धांजली. जागतीक कीर्तीचे एक महान नेते जावन गेले श्री मनमोहन सिंग म्हणजे एकूण अर्थनीती संबंधी एक गाढो अभ्यास आणि 10 वर्षाच्या आपल्या पंतप्रधान त्या कारकिर्दीत देशा खातीर संपूर्ण झोकून दिल्लें अशें तरेचें एक श्रेष्ठ श्रेष्ठ हे नेतृत्व आसलें. आनी तेचे कारकिर्दीत जरी ते एखाद्या काँग्रेस पक्षाचे जे असले पण हे देशाक न्याय दिवपा खातीर तांणी संपूर्ण आपल्याली जो कारकीर्द आसा ती कारकीर्द बरे तरेन खंयचेय वाद विवाद नासतना अशी कारकीर्द तांची पूर्ण जाल्ली आसा. परत एकदा आमी तांचे महान कार्या बद्दल तांची आदरांजली. 1 जानेवारी हो आदर्श कृषीच्या जीवनातलो एक उमेदचो दीस आसा. हो ह्या संस्थेचो जी शेतकऱ्यां खातीर एक सहकारी संस्था आसा ह्या संस्थेचो हो स्थापना दीस आसा. आनी 32व्या ह्या स्थापना दिनाच्या निमित्तान आज आमी मडगांवां हे आमचे प्रेस कॉन्फरन्स आसा. ह्या वेळार आमचे बरोबर आमचे उपाध्यक्ष सतीश वेळीप, आमचे संचालक विक्रू वेळीप, आमच्या संचालका ज्योती वेळीप आणि आमचे मॅनेजिंग डायरेक्टर श्री राणू नाईक गांवकर हे बरोबर आसा. 1 जानेवारी 1993 ह्या दिसा 21 सभासद एकठांय येवन बेलदुर्डे केपें तालुक्याच्या ल्हानशा गांवांत एक ल्हानशी सुरवात केली. आणि गेल्ल्या 32 वर्सांत अनेकांच्या सभासदांच्या आमच्या संचालकांच्या आणि कर्मचाऱ्यांच्या अथक प्रयत्नांतल्यान ह्या संस्थेचो आज बोर्ड वटवृक्ष जाल्लो आसा. ह्या सहकारी संस्थेचे नांव गोंयांत, देशांत आणि आज आंतरराष्ट्रीय स्तराचेर शेंद्री प्रोजेक्टांतल्यान पावल्लो आसा. असो हो 32वो स्थापना दिवस ताका आमी फावंडेशन डे म्हणला. तो फावंडेशन दीस स्थापना दीस 1 जानेवारी 2025 जो दीस आसा बुधवार सकाळी 10 वरांचेर आदर्श कृषी सहकारी संस्थेचे प्रधान कार्यालय बाळ्ळी हांगा हो दिसभराच्या कार्यक्रमा दिवशी संपन्न जातलो. खरें म्हणल्यार कोणू आमी हो 32वो वर्धापन दीस 32वो फावंडेशन डे 2 दीस संपन्न जातलो. एक दीस 29 डिसेंबर आयतार आसा. त्या दिसाक वेगवेगळे क्रीडा स्पर्धा आसात. तो ह्या स्थापना दिसाचो भाग आसा. आनी दुसरो आसा तो विविध उद्घाटनाचे कार्यक्रम, मागीर वेगवेगळे मार्गदर्शन सत्कार असो सकाळच्या भागां आसतलो. आनी सांजचो भागां सांस्कृतीक कार्यक्रम ताका नांव दिलां आमी कला संगम. आतां ह्या 1 तारखेचे जे मानिस्त आसात पावणे आसात ते अशे आसात. आदर्श कृषी एक सहकारी संस्था आसल्यान प्रमुख पावणे म्हणून आमी सकाळच्या सत्राच्या उद्घाटनाच्या कार्यक्रमात श्रीयुत सुभाष शिरोडकर हे आसतले. त्याच बरोबर श्री सुभाष फळदेसाय जे समाज कल्याण मंत्री हेवो आसतले. तशेंच बाकीचे जे आमचे अधिकारी जे आसात तातूंत भितर शेतकी खात्याचे संचालक श्री संदीप फळदेसाय आसात. सहकार निबंधक श्री अरविंद बुगडे, बायोडायवर्सिटीचे मेंबर सेक्रेटरी श्री प्रदीप
सारमुख कदम आणि चीफ जनरल मॅनेजर डॉक्टर मिलिंद भिरूड तसेच स्थानिक सरपंच श्री गोविंद फळदेसाय हे असतात. आणि सांजचे कार्यक्रमात कला संगम हो सांस्कृतिक कार्यक्रम असा. या सांस्कृतिक कार्यक्रमात कला आणि संस्कृती खात्याचे मंत्री श्री गोविंद गावडे आणि स्थानिक आमदार श्री एल्टन डिकोस्टा असतात. सांजचो कार्यक्रम हो 2:30 सुरुवात जाता. 29 तारखेच्या कार्यक्रमात जो क्रीडा महोत्सव असा, क्रीडा स्पर्धा आसात. अंदूच्या वर्सा आमी वेगवेगळ्यो 13 तरेचे स्पर्धा आसात. हे खासा वैशिष्ट्य आसा. आणि 29 सकाळी 7 वरांचेर मॅरेथॉन ताका उत्स्फूर्त असो पाठिंबा मेळ्ळो आसा. जवळ जवळ महिला आणि पुरुष ह्या सगळ्यांनीच 500 इतल्या स्पर्धकांनी भाग घेतलो आसा. ही मॅरेथॉन सकाळी 7 वरांचेर दयानंद बांदोडकर हायस्कूल कोकोळ्ळे हांगच्यान सुरू जातली. आणि जे 1200 पंचायत आसा पाडी हांगा ह्या मॅरेथॉनाचो समारोप जाता. हो कार्यक्रम आसा आयतार 29 तारखेक डिसेंबर. त्याच दिसा सकाळचे 9 वरांचेर व्हॉलीबॉल स्पर्धा दयानंद बांदोडकर हायस्कूलचे क्रीडा मैदान जे गोकुळ्ळे गांवां आसा, त्या गोकुळ्ळे गांवांत 18 संघांनी वेगवेगळ्या सांगें, केपें, काणकोण ह्या तालुक्यांतल्या उत्कृश्ट अशा 18 व्हॉलीबॉल संघांनी भाग घेतलो. अशे तरेन ह्या क्रीडा स्पर्धेक जवळ जवळ 666 हे स्पर्धकांनी भाग घेतलो आसा. पूण आमी 1 जानेवारीच्या दिसाक वेगवेगळ्या स्पर्धकांक आपयल्ले आसात. तातूंत विद्यार्थी आसात. विद्यार्थ्यांच्यो वेगवेगळ्यो स्पर्धा आसात. त्या विद्यार्थ्यां खातीर सकाळच्या सत्रांत आमी ताचे खातीर दवरले आसा रांगोळी स्पर्धा, भिंतीचेर चित्र काडपाचें, मेहंदी आणि वेस्ट भुरग्यां खातीर जवळ जवळ आमचे खूब अशे स्पर्धा आसात ज्यो जेतूंतल्यान खूब अशा विद्यार्थ्यांनी जवळ जवळ 316 इतल्या विद्यार्थ्यांनी भाग घेतलो आसा. स्पर्धा अशा आसात वॉल पेंटिंग, रांगोळी, मेहंदी, बेस्ट आउट ऑफ वेस्ट आणि ग्रुप डान्स. हे आजूबाजूच्या सगळ्यात वेगवेगळ्या स्कुलांतल्यान हो भाग घेतलो आसा. त्याच बरोबर आमचे सभासद जे आसात, आदर्श कृषी सहकारी सभासदा खातीर सुद्दां आमी वेगवेगळे स्पर्धा दवरल्यो आसा. सभासदां पैकी 184 इतले स्पर्धकांनी भाग घेतलो आसा. ते स्पर्धा अशा आसात. एक बेस्ट एग्रीकल्चर क्रॉप, नैवेद्य पान, देवाचे नैवेद्य पान, पाककृती, झाडू करप, पत्रावळी विणप, फाती घालप आणि हार मेकिंग हे आमचे सभासदां खातीर स्पर्धा आसा. क्रीडा स्पर्धा आमी सांगल्यो. लोकनृत्य आसात. ह्या लोकनृत्यां आमी आपयल्ले आसा. जेतूंत आदिवासी डान्स आसतलो, भरतनाट्यम आसतलें आणि ट्रेडिशनल मॉडर्न फुगड्यो आसतल्यो. त्याच बरोबर अंकिता माजीक ही एक गाजलेली अशी भरतनाट्य, हिचे बी आमी भरतनाट्यम दवरला. म्हणून आकर्षण आमी कुडाळची एक ग्रुपाक जे फुगडी ग्रुप आसात म्हणजे नांव आसा श्री देव भैरव जोगेश्वरी महिला फुगडी मंडळ. श्री देव भैरव जोगेश्वरी महिला फुगडी मंडळ कुडाळ हेंचे एक खास आकर्षण आसा. अशे तरेन आमी त्या दिसा सकाळच्या सत्रांत
23 वेगवेगळे तरेचे सत्कार आसतले, जेतून शेतकऱ्यांचे पुरस्कार आसात वेगवेगळे असे 13 आसात आणि आमचे वेगवेगळे क्रेडिट सभासद, शेती सभासद असे उरलेले आणि एक 10 जाण ह्यावू शेतकऱ्यांचो आम्ही सत्कार करतलो. सो त्याच बरोबर आमचे सिनियर जे आसात 4 सभा आमचे कर्मचारी यांचोय आम्ही सकाळच्या सत्रांत जवळ जवळ 26 जाणांचो हो सत्कार कार्यक्रम आसा, गौरव कार्यक्रम आसा. सांगतो तसोच जे वेगवेगळे स्पर्धा जातल्यो त्या स्पर्धा विद्यार्थ्यांचे मागीर शेतकऱ्यांचे जे वेगवेगळे भाग घेतले सगळे स्पर्धांचे जवळ असे 40 जाणांचो सुद्दां बक्षीस वितरण कार्यक्रम हे क्रीडा मंत्री यांच्या हातांतल्यान जातलो. हे त्या शिवाय पहिल्याच फावटी आम्ही तुमकां सगळ्यांक खबर आसा ह्या वर्सा सरकारचे मार्फत उत्कृष्ट सोसायटी म्हणून आदर्श कृषीचो पुरस्कार फावो आसा. आमी ठरयल्लें आसा आमचे बाकीचे संस्था गोंयांत आसात वेगवेगळे संस्था काम करतात तांचो बी आमी पुरस्कार दिवचो आनी हेजे खातीर आमी 3 सहकारी संस्थांचो आमी निवड केल्ली आसा. तातूंतले लार्ज कोऑपरेटिव्ह क्रेडीट सोसायटी म्हणून गोंयची एक नामवंत VPK अर्बन क्रेडीट सोसायटीचो गौरव करतले, सत्कार करतले, पुरस्कार करतले. सो लार्ज कोऑपरेटिव्ह क्रेडीट सोसायटी ही जो पुरस्कार फावो जाला तो VPK अर्बन क्रेडीट सोसायटी. तसेच बेस्ट परफॉर्मिंग सोसायटी ऑफ द गोवा ही दीन दयाळ मल्टीपर्पज कोऑपरेटिव्ह सोसायटी जी आसा बिचोली. सो बेस्ट परफॉर्मिंग कोऑपरेटिव्ह सोसायटी ऑफ द गोवा दीन दयाळ मल्टीपर्पज कोऑपरेटिव्ह सोसायटी आणि बेस्ट सोसायटी कॉन्सोलेशन आमची मडगांवची मडगांव स्कूल कॉम्प्लेक्स ह्या सोसायटी फावो जाता. अशे तरेन सहकार क्षेत्रांत बरें काम करपी 3 सहकारी संस्थांचो पुरस्कार दिवन त्या दिसा मान्यवरांच्या हातांतल्यान आमी गौरव करता. हे जाले कार्यक्रमाचे आमी 2 दिसाचे कार्यक्रमाचे बरगत कसो कार्यक्रम आसा. एकूण ह्या सगळ्या स्पर्धांक 13 स्पर्धांक वेगवेगळ्या ग्रुपांतल्यान सादारण 1,500 इतले स्पर्धक हे भाग घेतले. आनी ह्या दिसाचें आनी एक वैशिश्ट आसा, प्रदर्शन. एक खास प्रदर्शन आसतलें, जे शेती प्रदर्शन आसतलें, तेतून आनी सेल्फ हेल्प ग्रुपाचें प्रदर्शन आसतलें. जवळ जवळ 210 अशे तरेचे स्टॉल आसतले. हांचोय सहभाग आसा. ग्रामीण खाद्य पदार्थांचे हांगा प्रदर्शन आनी विक्री आसतले. शेतीचे आधारीत किंवा शेतकऱ्यांक उपयोग पडपी अशे वेगवेगळे तरेचे आधुनीक हांगा बँकिंगाचे म्हणजे इन्शुरन्साचे अशी माहिती मेळपाचे ट्रायबल डिपार्टमेंट आसतले, कॉर्पोरेशन आसतले, बँकिंगाचे आसतले आणि शेतकऱ्यांक जे वेगवेगळे जे अवजारां लागतात ह्या सगळ्याचे आधारीत असे सर्वीस स्टॉल्स आणि सेल्फ हेल्प ग्रुपाचे जवळ जवळ 183 इतले सेल्फ हेल्प ग्रुपांचो हो सहभाग आसा. आनी एकूण हो परिसर आमचो एक दिसा खातीर त्या भागात बांदली जे प्रधान कार्यालय आसा असो भरगच्च कार्यक्रम हो आसा. एकंदरीत आमी जर पळयलो की सादारण जवळ जवळ अग्रिकल्चराचो वेव्हार आमचो गेल्ल्या 32 वर्सां सादारण एक 500 कोटी इतलो आमचो शेती वेव्हार जाल्लो आसा. अशे तरेन ही सोसायटी आपल्या सभासदांक आणि ह्या 1 तारखेच्या मेळाव्याची तयारी म्हणून सांगे, केपें, काणकोण, धार बांदोड्याच्या 4 तालुक्यांतले आमचे 12 शेतकरी मेळावे जाले, सभासदांचे मेळावे जाले. ज्या मेळाव्यांतल्यान जवळ जवळ 2000 इतल्या शेतकऱ्यांनी डायरेक्ट संपर्क केल्लो आसा. पुणू दर वर्सा आमी आमच्या सेंद्रीय शेतकऱ्यां खातीर कितें ना कितें भेटवस्तू दितात. आणि अंदूच्या वर्साक आमी कोयत्यांचें वितरण केल्लें सादारण 21 लाख खर्च करून त्या 3546 सभासदांक कोयत्यांचे सुद्दां जे तांकां उपयुक्त आसा अशें दर वर्सा कितें ना कितें आमी भेटवस्तू दितात. आनी अंदू वर्साचे
एक पयत्याचें वितरण आमी केल्लें आसा. आमचे काही आगामी प्रोजेक्ट आज आदर्श ही मोठी जायत आसा. वेगवेगळे उपक्रम आसात. हांगा आज आमचे कडेन एक एसीचो 800 सिटींग आसलो एक हॉल आसा, एक JCB आसा. बाकीचे खूब आमचे एक्टिविटी इन्शुरन्साचे आमी जवळ 100 crores कवर आसा सगळे मेंबराचे आसा. हायेस्ट असो आमी इन्शुरन्स कवरेज जाता. आमचे लोन जी लिमीट आसा ते 20 लाख आसा आनी हे 20 लाखाचे सुद्दां लोनी मेंबर आसा हे कवर जाल्ले आसा. जवळ जवळ आमचे कडेन 33,000 इतले अकाउंट होल्डर आसा. सो ह्या सगळ्याची आमी काळजी घेतात. येणाऱ्या काळात सुद्दां आमी आतां मोठे प्रोजेक्टाचो विचार करपाक लागला. आतां सोसायटी जशी वाडला, नंबरान वाडले, सभासान वाडले, त्याच बरोबर आमी मेंबरां खातीर सुद्दां गेल्या वर्सा 9% हो लाभांश दिल्लो आसा. डिविडेंड ऑल्सो आमी दिल्लो आसा. तर 3 प्रोजेक्टां भितर आमचे मार्केट यार्ड मडगांव आसा. हांगा 1 कोटी खर्च करून सद्या काम चालू आसा. एक इमारतीचें विस्तारीकरण आसा. त्या साधारण 400 स्क्वेअर मिटर बिल्डअप नवी बिल्डींग आमी बांदपाचें काम आसा. ताजे फर्स्ट फ्लोराचेर येणाऱ्या काळात एक भव्य असो सभागृह आसतलो. तशेंच आतां पर्यंत गोंयांत वेगवेगळ्यो सहकारी संस्था आसा, पण टुरिजमाचो भितर सरपाचो संस्थांनी विचार केल्लो. आदर्श कशी दिसलें की आतां आमी सुद्दां गोंयांत भरपूर टुरिस्ट येतात आनी हेजो सुद्दां फायदो घेवन कुळ्या हांगा इको टुरिजमाचो आमचो एक प्रोजेक्ट घेवपाचो आसा आनी हेजे जमीन आयडेंटिफाय केल्ले आसा 10,000 स्क्वेअर मिटर. नियर अबाउट 3 कोटीचो हो प्रोजेक्ट इको टुरिजमाचो सुरू जालो, वेवस्थीत जालो. गोंयची सहकारी तत्वाचेर हो एक पयलो इको टुरिजमाचो प्रोजेक्ट जेतून लोकांक रावपाचे कॉटेजीस आसतले, स्विमींग पूल आसतलो, बाकीचे एंटरटेनमेंट आसतले, बोटींग आसतले, अशें हो एक आमचो विचार आसा. त्याच बरोबर गोवा गव्हर्मेंटान आनी दिल्ली गव्हर्मेंटान एक लार्ज वेअर हाऊस सगळ्या राज्यांनी आसचें ही एक योजना काडली आसा. आनी ह्या योजने अंतर्गत आदर्श कृषी सहकारी संस्थेची निवड केली आसा. आनी पाडी हांगा आमची 15,000 जमीन आसा. लार्ज वेअर हाऊस जे गव्हर्मेंट स्कीम आसा तातूंतल्यान आमी हो प्रोजेक्ट घेवपाक सोदता. जवळ जवळ ताजेर सुद्दां तितलो एक 3 कोटी 200 टन स्टोरेज करपाचो. प्रदर्शन, वेगवेगळ्या स्पर्धा, शेती, शेतकऱ्यां खातीर मार्गदर्शन, एकंदरीत त्या दिसाक सादारण 3,000 इतले आमचे सदस्यांची उपस्थिती आमकां अपेक्षीत आसा आनी तशी तयारी आमी केल्ली आसा. आता पळोवया आदर्श कृषी संस्थेन 32 वर्सां आपल्या कालावधीक त्या गोंयचे खातीर कितें केल्लें आसा. 21 सभासदांची घेवन सुरवात केल्ली सोसायटी, सहकारी सोसायटी आज 32 वर्सां नंतर व्याप खूब वाडलो आसा. जवळ जवळ 19 तरेचे आमचे एक्टिविटीज, 19 तरेचे ल्हान मोठे उपक्रम चालू आसा. जेचे आमी वर्गीकरण 5 विभागान केल्ले आसा. शेती, मागीर हॉर्टिकल्चर, क्रेडीट, फायनान्स, इन्शुरन्स, शिक्षण आनी इतर सर्विसीस. आज आमचे कडेन 33,570 33,570 इतली सभासद आसात. भाग भांडवल शेअर कॅपिटल 4.5 lakhs, रिजर्व 8.25 lakhs. Last year agriculture purchase is almost 19 crores. आमचे कडेन डेपोजीट आसा 107 crores. आमी लोन दिला 76 crores and total business of the last year is 202 कोटी इतलो आसा. आमचे इन्वेस्टमेंट इन अदर बँक, बाकीच्या बँकांचे इन्वेस्टमेंट आसा 35 crores 83 lakhs आणि लास्ट इयराचे आमचे प्रॉफिट सायड आसा ती 2 कोटी 27 लाख. सोसायटीक रेग्युलरली ऑडिट क्लासिफिकेशन AM मेळटा आनी आमचे जे नेटवर्किंग ऑफ द ब्रँचीस आसा ते 38 जाग्यांतल्यान आमी सांगें, केपें, काणकोण, 70 सालसेट ह्या तालुक्यांतल्यान 38 आमची
सेंटर्स आसात. आमचो टोटल 150 इतलो कर्मचारी वर्ग आसा. एक फेमस वर्ल्ड फेमस असो जो प्रोजेक्ट आसा ऑर्गेनीक कॅश्यू, ज्या संबंद देशांत संबंद जगात ऑर्गेनिकाचो जो विचार करता तो आमी जवळ जवळ 1996 ह्या वर्सा सुरवात केल्लो. अवघे 200 शेतकरी घेवन तो आयज 3546 3546 हे आयोगाचे सर्टिफिकेट आसले असो हो प्रोजेक्ट आसा. आनी इट्स ए वर्ल्ड फेमस प्रोजेक्ट. ताका लागून आंतरराष्ट्रीय स्तराचेर आदर्श कशें दिना पावलेले आसा. आमकां जे आमी काजूची खरेदी करतात ते आमी 94 विलेजीस आसा. नंबर ऑफ जे प्लॉट आसात हे प्लॉट 8943 इतले काजूचे ऑर्गेनिकाचे आसा. एंड हे जे आसा एरिया 8395 इतली कवर जाल्ली आसा. अप्रोक्सिमेटली 25 lakhs कॅश्यू ऑर्गेनिकाचे आमी सर्टिफायड एक्सपेक्टेड आसा. गेल्ल्या 32 वर्सां ऑर्गेनिकाचेर आमी एक्स्ट्रा जो रेट दिला हो जवळ 21 कोटी पावला. म्हाका दिसता गोंयांत अशे इतलो मोठे शेतकऱ्यां खातीर एक्स्ट्रा रेट दिवपाची आदर्श कृषी सहकारी ही एकमेव आमच्यान म्हणपाक जाता. आमचो जो शेती वेव्हार आसा तो आमी काजू, भात, खोबरें, नाल्ल, खटामसाला, सुपारी असो तरेचो